સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા જીવન તું આમ કાંભરતા દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા લેટર ટુ ધ એફેસિયન્સ ચેપ્ટર 6 વર્સસ 10 ટુ 18 નિમાણી એક ઉત્તર સુમિયા સવે રવન તુમી બળવંત જાયજે તાકી પદવેદાર સકત સકત તુમચી સકત જાયજે જેવંકા તુમકા હટતા ત્યાં કુતંત્ર વિરોધ જઈત વરો તુમકા તાંકા સરકે દેવ તીતા તો કવચ તુમી નેસર જઈ આમચે જુજો પકત મનુષ્ય વિરોધ ને અંતરળાર આસ્ત્રેલ્યા અધિકાર્યા અને આદિપતિ વિરોધ અનકારી સંસારકે રાજવત્તા અને પ્રભુત્વ વિરોધ દેખોન તુમી દેવાચે કવચ ને સજઈ તો વાઈટ અસો તો દિસ ઉદેલ્યા વેળાર દુશ્મનાક મુખાર રાવોંક તુમી સકતલ્યાત તિતલેન્સ નહીં અકેર પર્યાન પાટી પરતન છે ઝુઝોંગ તુમકા દૈરી મેળતલે પ્રેઝ ધ લોર્ડ હાલેલુયા ह्या संवसारांत आसतना मोगाच्या न्हू आमी आमच्या दुस्मना विरोध झुजाजय आनी आमच्या दुस्मना मुखार आमी झुजता आसतना सारक्या रितीन झुजल्यार मात्र आमकां जैत लाबता तुमी जिंदा सबार दुस्मान तुमचेर आक्रमण करूंक आयले आतां तुमी ताचे विरोध झुजोंक आसा आनी झुजता आसतना खंयच्या रितीन झुजाजय कसले टॅक्निक्स आमी वापरीजय कसली हातेरां आमी वापरीजय खंयच्या रितीन त्या दुस्मानाच्या त्या बोळा प्रास सत्य प्रास आमची सकत सड कन घेवन ताचेर जैत वन घेजय हे आमी जाणा जायची आनी तेंच आज देवाचें उतर देवाचो संदेश म्हाका तुका जाणवाय दिता म्हाका तुका कळीत करता तर म्हाकाचे न्हू आमी जाणा जावया आमच्या दुस्मानाचेर आमच्या वैरीचेर कशें आमी झूज मांडचें आनी त्या झुजांत हारवनासतना चलवनासतना जैत जोडचें हाचे पासत पयलें दोन सावालां आमी आमकां स्विसारी जाय दोन सावालां तीं दोन सावालां धरता पयलें सावाल जावन आसा हांव कोण हू एम आय ह्या सावालाक आमी जाप दिचे दुसरें हांव कितें करतलो हांव कितें करतलो पयलें सावाल जावन आसा हांव कोण आनी दुसऱ्यान सावाल जावन आसा हांव कितें करतलो हांव कोण जावन आसा हांव देवाचो भुरगो देवाचें भुरगें हांव देवाचो पूत हांव देवाची धू हांव देवाचें बाळ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी दुसरें जावन आसा हांव म्हज्या भावा भयणीचो सेवाक हांव म्हज्या भावा भयणीचो सेवाक ह्या संवसारांत सेवा करचे खातीर देवान म्हाका धाडलां म्हज्या भावा भयणीची हांव सेवा करतलो म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांची हांव सेवा करतलो म्हज्या समुदायांत म्हज्या वाड्याघरांची हांव सेवा करतलो म्हज्या फिरगजींत म्हज्या फिरगज कुटुंबाची सेवा करतलो मनशाकुळाची सेवा करतलो मनशाकुळाच्या सेवे खातीर आपणाक समर्पण दितलो आनी तिसरें जावन आसा हांव सैतानाचो वैरी हांव सैतानाचो वैरी हांव देंवसाराचो दुस्मान हांव देंवसाराचो धनी हांव केदींच
देंवसराक गुलाम जावचना बगार हांव देंवसराचेर जैत व्हरतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बघाचनो तुमचो एक हात मुखार करा म्हणा, वयर करा आनी म्हणा, हांव देवाचो पूत, हांव देवाची धू, हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचें भुरगें, हांव देवाचें भुरगें, हांव देवाचें बाळ, हांव देवाचें बाळ. आता दोनी हात असे विस्तारून सांगा, हांव मनशा कुळाचो सेवाक, हांव मनशा कुळाचो सेवाक, हांव मनशा कुळाचो सेवाक, हांव मनशा कुळाचो सेवाक, हांव देंवसराचो दुस्मान, हांव देंवसराचो दुस्मान. तुमचो एक पाय वयर कर, तुम्ही धरणीक मारी जाय आनी म्हणाचे, हांव देंवसराचो दुस्मान, हांव देंवसराचो दुस्मान. आतां दावो पाय उखलून तुमी म्हणाचे, हांव सैतानाचो वैरी, हांव सैतानाचो वैरी, हांव सैतानाचो वैरी, हांव देंवसराचो धनी, हांव देंवसराचो धनी. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हे तुमी जिवितां सदांच हरियका घडये करशा जाल्यार तुमी दुस्मानाचेर जैत वतला. ताळयो पेटोवन देवा गर्गा आनी होकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी आतां दुसरें सवाल जावन आसा, तूं कितें करतलो, तूं कितें करतलो? हांव देवाक महिमा दितलो. सांगा, महिमा दितलो. हांव मनशांक फरमयतलो, हांव मनशा फरमयतलो, हांव देंवसराक धांवडयतलो, हांव देंवसराक धांवडयतलो. आतां परतून उजो हात वयर करा आनी म्हणा, हांव देवाक महिमा दितलो, हांव देवाक महिमा दितलो, हांव मनशांक फरमयतलो, हांव मनशांक फरमयतलो, हांव देंवसराक धांवडयतलो, हांव देंवसराक धांवडयतलो. अशें देंवसराक धांवडोवचें, अशें दोनी हात मुखार काण, हांव देंवसराक धांवडयतलो, हांव देंवसराक धांवडयतलो. तशें हळतार सांगल्यार देंवसराक आयकना. जोरान सांगा जायत, आनी तुमी मोतीन कितें चिंतात तें देंवसराक कळनात. बुडास्तोरा, तुमी मोतीन कितें चिंतात तें देंवसराक कळना, पूण तुमी तोंड उक्तें करून सांगशात जाल्यार हांव देंवसराक धांवडयतलो म्हणटना देंवसार कितें जातलो, धांवतलो. देखून व्हड्या ताळान म्हणा, हांव देंवसराक, हांव देंवसराक धांवडयतलो, हांव देवाक वळखतलो, हांव मनशा कुळाची सेवा करतलो. प्रेज द लॉर्ड. ताळया पेटोवन देवा गर्ग आनी आमी फुगडा दिया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तर मोगाच्यान आमी सर उबे रावया आनी तुमच्या कांतारांच्या बुकांत एक गीत आसा, H30 पेज नंबर 88, दुस्मानाचें कोटें आमी नाश करूंक, सदां नितीन सदां आमी स्थिर रावूंक, सैतानाचे राज ते अंत करूं, बोबाट मारून स्तुती होगडा आमी गायता. हे गीत आमी गावया. दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक, सैतानी ते सदा आमी स्थिर रावूंक, सैतानाचे राज ते अंत करूंक, बोबाट मारून स्तुती होगडा आमी गायता. दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक, सैतानी ते सदा आमी स्थिर रावूंक, सैतानाचे राज ते अंत करूंक, ते अंत करूंक, बोबाट मारून स्तुती होगडा.
लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जय गणपसाद दुश्मनाचेर झूज मांडूंक तुम्ही तयार असात की सैताना पाडाव करून तुम्ही तयार असात की तर मगाचेनो सर तुमची हातारां तुमच्या हातींक येयात ती हातारां तुमचे सांगी आसूंक हवो आनी ती हातारां आसल्यार पावना ती हातारां वापरूंक कळाची खंयच्या रितीन आमी वापरी ते जाणा जायचे देखून हांव तुमकां मगाचेनो आमी उडास दवरचे आमी दैवीक हातारां वापरी जाय करिंत घरां बरलें दुसरें पत्र 10 चवथी ओळ म्हणटा 2 Corinthians 10:4 साम पावल आमकां जागयता मोगाचेनो देंवसाराचें सैन म्हळ्यार ते आध्यात्मीक खोट्यो सोक्त्यो त्यो सुलाभेन ताचें जैत व्हरूंक आमकां जायना देखून दैवीक हातारां आमी वापरी जाय करिंत घरां बरलें दुसरें पत्र 10:4 ओळ आमच्या झुजाची हातारां रक्तमसाची न्हय बगार दैवीक सकत आसून कोटी वा बुरुजां नाश करूंक शकता तसली सगळीं वितर्कां आमी नाश करून उडयता देखून मोगाचेनो देंवसाराचेर जैत आमी व्हरूंक शकता मात न्ही ताचे व्हड व्हड फागर सयत झेरिकोचे फागर कसल्या बरी आमी कसलावंक शकता हांव 5 देवाची समजणी विरोध उबारलेले गर्विश्ट पागोर हा मोगाचेनो आयच्या काळार देवा विरोध जायते पागोर उबे रावल्यात ह्या दिसांनी तुम्ही आयकला जाऊंक बरो मांगलोरांत सैतानाचे युगर्जे जाल्यात सैतानाच्यो सैतानाचे युगर्जे जाल्यात सैतानीक वर्शीप डेवल वर्शीप कित्याक सैतानान जेजूक म्हळें न्ही व्हडले एका उबार जाग्यार व्हर सगळ्या संवसाराच्या राज्यां प्रभुत्व दाखोवन ताणें कितें म्हळें जर तर तूं म्हज्या पांयां पडशी जाल्यार हें सगळें तुका दिता म्हाका जेन्ना थोडे जाण आसात पयशे जावच्या खातीर आस्पदीक जोडच्या खातीर ग्रेस्तकाय येवच्या खातीर संवसारी मजा मेळच्या खातीर देंवसाराची पुजा करतले आसात देवा विरोध येतले आसात देखून बाब साहेब फ्रांसिसान सगळ्या संवसारा जागयला उडास दोरा दोन थरांचे मनीस आसात हेच्या संवसारांत अग्नॉस्टिक्स अँड पेलॅजियनिझम अग्नॉस्टिसिझम अँड नॉस्टिसिझम अँड पेलॅजियनिझम नॉस्टिसिझम म्हळ्यार कितें आमी संवसाराचेर जाणू आय जोडल्या पुरो कितली हांव जाणू आय जोडटा हरी एका म्हज्या सवालांक जवाब मेळटा म्हाका देवाची गरज ना चड आनी चड जाणू आय जोडची चड आनी चड बुद्वन जावचें आनी म्हाका देवाची गरज ना म्हज्या जाणवायेंच हांव सासणीक जिवी जोण घेता म्हज्या सर्वस हांव जोण घेता आनी एक चिंता जावन आसा पेलॅजियनिझम म्हणजे म्हजे थंय मूळ पातक ना हांवें म्हज्या सालवासांव आपणानच जोण घेवयेत देवाची म्हाका गरज ना मोगाचेनो हे दोन तरांचे चिंतपाचे मनीस आसात देखून असल्यांचेर जैत वरीचे जाल्यार मोगाचेनो असल्यांचे तें बुरुज तें कोटें देंवसाराचें कसलायचें तर आमकां आंजबुडव्यांची गरज आसा आंजबुडव्यान थंय मोगाचेनो देंवसाराचे खोटेपणाचेर जैत वरची गरज आसा आतां हांव तिसरे झुजाची रीत हांव तुमकां सांगतां ती जावन आसा सैतानाक संपूर्ण तरान नाश करचेचो असलो मनोभाव सैतानाक संपूर्ण तरान नाश करचेचो असलो मनोभाव संवसारा सांगता सैतान सांगता मोगाचेनो आमी झुजता आसतना ताका इल्लो नाश करून सोडल्यार जायना हांवें एक दीस आमच्या माजराक पळयल्लें एक माजर आमच्या रुखामळांत एक बिळा लागीं वचून उबें रावलें आनी लव बसून पळयता हांवें चिंता माजर कित्याक ल्हान कर्ण जीव अशें पळयता गे म्हणून एका बिळाक उपरांत म्हाका कळ्ळें हांव थंय पयसता तांकां पळयता आसतना त्या बिळांत हांव उंदीर लव भायर येवन पळयता माजरां पळयलो आसता उलो भितर बियान परतून आयलो इल्ल्या वेळान ताका पुरो जालें भितर बसून परतून माजरां पळोवन परतून भितर गेलो आनी माजर म्हणी सोडटा गे माजर राखोन राखोन एक पडी ताका पुरो जाल्लेंच उंदराक तो भायर आयिल्लेंच धांवन वचून ताका घास मारलो घास मारलो आनी ताका धन मान बडोवन घालें उंदराक हे पडी तकली गुली आसताली मेल्ल्या बरी घरान पडलो पूण माजर तींच राखोन आसा तांणी इल्ली शिमटी आलेलीच वचून परतून शिमटे धर मारता आनी इल्लो कान आलेल्या वचून काना वचून सापता परत आनी अशें ताका परतून परतून मार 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 संपूर्ण तरान ताका लगाड काडलो म्हाका जेन्ना देंवसाराक त्याच रितीन लगाड काडचे अर्द करो लगाड काडल्या जायना थोड्या जाणांनी वचून कुमसार जाले कुमसार जाले हांवें सांगली पातकां पावनांत पातकाचीं पाळां रोमलेलीं आसतात खबरो करचीं पाळां सदांय मोगाचेनो तुमच्या अंतस्करणाची झडती करी जाय सदांय सकाळीं मोगाचेनो तुमी उठता आसतनाच तुमकां जर तर एक बरें अंतस्करण जाय जाय तुवें सकाळींच तुजें अंतस्करण रुपीत करी जाय सकाळ सांगा अंतस्करण रुपीत करी जाय कशें रुपीत करचें तुवें दृढ निर्धार घे जाय आज हांव बरें अंतस्करणान जियेतां सकाळींच हांव एक दृढ निश्चय घे जाय दनपरां
बारा वरां जाल्लींच ही गरजेची गांठ जाता ह्या तुज्या वाचान बारा वरां जाल्लींच दोळे जांपून सकाळीं जावन आतां पर्यंत हांव म्हज्या अंतस्करणा प्रमाणे जियेलांगी जियो ना जाल्यार हांव दनपरा उपरांत जियेतां. राती न्ही वयच्या पयलें अंतस्करणाची झडती करीत जाय, सदांय झडती करीत जाय अंतस्करणाची. कशें तो उंदीर भायर येताना म्हाजो राखणच आसा, तुज्या मतींत कितली आज खबरो आयल्यो, कितले हेरांची झडती केली, कितली हेरांची पातकां तुवें नियाळ केली, कितलें झगडलोय, कितले गाळी शिराप दिली, कितले नाबक्षणे आयलें, कितलो द्वेश, कितली वायट उतरां उलयलो त्या दीस. राती न्हिदो येता आसतना सगळें नियाळ कर जेजू, तुज्या आमलेक रक्तान म्हाका धुन नितळ कर, फाल्यां तरी फातर करनासतना जिवन कृपा दी म्हणून प्रशांत शांतपणान न्हिदोंक वचो चयता, रा बरी न्हीद पडटा. हालेलुया. दुसऱ्या दिसा परतून नवो दीस जियोंक तुका सुलाभ जाता. आनी सौते मोगाच्या नजुजाची रीत जावन आसा. कोटें नास करची माकणी, कोटें नास करची माकणी. माकणी म्हळ्यार कितें? माकणी म्हळ्यार अभिशेक. मार्काच्या वांजेलांत पांचव्या अवसरांत 25व्या वडीरतान आमी वाचता, हांव रक्तस्रावान कश्टांची स्त्री 12 वर्सां तावन ती कश्टतली. जेजू सरशी येता आसतना ती बरी जाली, जेजूचें आंगवस्त्र आपुडलेलेंच बरी जालें. जेजून तिचेर हात दवरुना, जेजून तिचेर कितेंच मागोवना, जेजून हुकूम घालुना तिच्या पिडेक तिचे तावन भायर सरो. ह्या तिणें गूण जावं, तरी ती गूण जाली. कित्याक? तिच्या मतींत तिणें एक रुपणें हाडलें, देव म्हाका गूण करूंक आशे, हांवें देवाक आपोडल्यार पुरो, देवाची ती दैवीक सकत म्हाका गूण करता ती म्हणून ती तिच्या मतींत पातयली, काळजांत पातयली, तिच्या जिवान ती पातयली, देखून ती गूण झाली. काळजांत पातयली, तिच्या जिवान ती पातका तुका अभिशेक केला देवान. म्हाका तुका रचता आसतना ताच्या सुरपायासो ताच्या सारक्यासो जावन रचलां, ताच्यासो जिवासो स्वास म्हजे भितर ताणें घाला. आनी स्वामी जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो तो म्हाका तुका म्हणटा, तूं संवसाराचो उजवाड, तूं पृथ्वेचें मीठ, हांव खरी दाखवाल तूं म्हजो फांटो, हांव जावन आसा बरो गवळी, तूं म्हज्या हिंडाची शेळी, हांवें तुका विंचलां, फळ दिवच्या खातीर हांवें तुका विंचलां. आनी देवाचें उतर म्हणटा, जेजूच्या आमोलीक रक्तान सोडयलेली आमी, सस्नाच्या जिविता खातीर देवान विंचलेली आमी, संवसाराच्या स्थापने आदींच देवा समोर पवित्र आनी भाग्यवान जावच्या खातीर ताणें म्हाका तुका विंचलां, माखलां. ही मागणी, हो अभिशेक हरियेका घडये मोगाचे न्हू, हांवें तुवें आपणाय जायतें, हांवें तुवें दोळे दामता आसतना हांवें म्हणा जे हांव देवाच्या सुरपायसो देवाच्या सारक्यासो, देवाचो स्वास म्हजे थंय आसा, हांव संवसाराचो उजवाड, हांव पृथ्वेचें मीठ. जेजू खरी दाखवाल तरी हांव त्या खऱ्या दाखवालीचो फांटो, जेजू जर तर बरो गवळी त्या हिंडाची हांव शेळी, जेजूच्या आमोलीक रक्तान म्हाका सडयलां, ताचे थंय सर म्हजी पातकां बक्षल्यान सस्नाच्या जिविता खातीर देवान म्हाका रचला. हालेलुया, हालेलुया. म्हाका जेन्ना हें केवल हांवें मतीन चिंतल्यार पावना, म्हज्या काळजांत भोगल्या पावना, हांवें होडल्यान उसारी जय. कित्याक उडासतना म्हाका जेन्नो देंवसार सैतान तुज्या काळजांतली भोगणां समजना ताका, तुज्या मतीन ती चिंतना ताका समजना, तूं कितें उलयताय तें मात ताका समजता. तूं उलयता आसतना खबरो उलयताय, वायट उतरां उलयताय, पूण मतीन तूं पात येताय पावना. तुवें होडल्या ताळान भोब मान जें कितें तूं पात येता तें सांगत जाय, हांव देवाचो भुरगो, हांव सैतानाचो तुजो न्हय. आनी पांचव्या मोगाच्या नजोजाची रीत जावन आसा, पातकाच्या बंदडेंतलो तूं भायर ये, पातकाच्या बंदडेंतलो तूं भायर ये. मोगाच्या न्हू तुमी एक धांव धांवतात म्हूण चिंता, तुमी स्पोर्ट्साच्या जाग्यार स्पर्धेच्या जाग्यार पळयलां, कोणी धांवता जाल्यार अशें अर्दी दिंबी घालून हात धरणी धुवन धांवंक पळयतात वयमो. जर तर तुमी चिंता ताच्या पांयांक एक सूत रेवडलां, ताच्या पांयांक एक दोरी बांदल्या, ताका धांवंक जाता की जायना? त्याच रितीन मोगाच्या न्हू जर तर पातकाच्यो ओडण्यो, पातकाच्यो ताळण्यो, पातकाचे व्यक्ती, पातकाचे संबंध, पातकाचे वस्तू म्हजे थंय तुजे थंय आसल्यार आमकां आध्यात्मीक झुजांत धांवंक या ती धांव धांवंक आमकां साध्य. टायटानीक तारो तुमी जाणात न्ही, टायटानीक तारवा विशयान तुमी जाणात, होडलें सयत टायटानीक तारो, तांतू लगभग तें बुडता आसतना कितलो लोक आसलो? 22 म्हळ्यार 2200 लोक आसलो, 2200 प्लस तितलो लोक आसले, होडलें सयत तारूं. पूण तें बुडता आसतना मोगाचें न्हू ताका जाल्लो एक ल्हानसो ल्हानसो एक ताका जाल्लें बीळ, एक ल्हानशी फूट ताका आयली.
पूण ती ल्हानशी फूट आयिल्ल्या तक्षण ताका उदक भितर येवंक सुरू जालें. सवकास सवकास एक देड वरां भितर तें बुडलें. त्याच रितीन मोगाचें न्हू आमचे ती होड होड पातकांची गज ना. आमी बुडोवंक उडास दवरा. होडल्या होडल्या पातकांची गज ना, होड होड महापातकांची गज ना, ल्हान ल्हान पातकां. ती ल्हान ल्हान पातकां मोगाचें न्हू हांवें तुवें ओपून घे जाय म्हणत आनी बडी म्हणून येया आनी दे स्वाड करा म्हणजे ती आसल्या पातकां. जावं पुरो जितनाची, जावं पुरो भगणाची, जावं पुरो बरोवची, जावं पुरो पळोवची, जावं पुरो आयकोवची, जावं पुरो आपोडची, जावं पुरो मजा भोगची. आमी उडास दवरी जायी आनी सवें जावन आसा. झुजाची रीत जावन आसा बांदचें आनी सोडोवचें. सकाळ सांगा बांदचें आनी सोडोवचें. जेजू न्हू सिमाव पेत्रूक सांगलें सर्गींच्या रासाच्या सावी हांव तुका दिता. जें कितें तूं ह्या संवसारांत बांदतलोय तें सरकारी बांदून आसतलें, जें कितें तूं सोडयतलोय तें सरकारी सोडून आसतलें. म्हाका जेन्ना आमकां देवान दिल्ली पदवी आसा तातूंत आमी बांदी जायी. कोणा बांदी जायी? देवसारा बांदून गेली जायी आनी आमी सोडय जायी. कोणा सोडी जायी? आमचो जीव त्या देवसाराच्या सैतानाच्या हातांतलो हांवें तुवें सोडय जायी. म्हाका जेन्ना हांवें तुवें देवसाराच्या बंदडेंत रावचें न्ही, हांवें तुवें देवाच्या भुरग्यांचे स्वातंत्र अनुभव करी जायी. मातेवाच्या वांजेलांत सोळाव्या वस्वरांत एकुणीसाव्या आवडीर जेजून सर्गींच्या रासाचे सव्य सिमा उपेद्रोक दिल्या आनी तेच सव्य म्हाकाय तुकाय ते दिल्यात. मॅथ्यू चॅप्टर 16:19 हांव तुका सर्गींच्या रासाच्यो सव्यो दितलो जे कितें संवसार हितून आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलेलें जातलें आनी जें कितें संवसार हितून सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. देखून मोगाचें न्हू आमी देंवसाराक बांदून घाली जायी आनी आमचो जीव देंवसाराच्या सैतानाच्या हातांतलो आमी सोडून घे जायी. आनी जेजूनी आमकां म्हळां मार्काच्या वांजेलान 3:17 जर तर आमी दुस्मानाचे जैत वरीचे जाल्यार पयलें त्या घरांत असल्या बळवंत मनशाक पयलें बांदून घाली जायी. ना जाल्यार तो बळवंत मनीस तुजेर तो जैत व्हरतलो. देखून पयलें दुस्मानाक बांदून घालूंक आमी शिका जायी. मार्क चॅप्टर 3:17 मार्कासो वांजेल 3:17 जेबे देवासो पुतो जाकोब आनी जुवांव ते सोडून जालां. सांग पुरो मागीर आनी फावटी हांव दिता. थंयसर जेजू म्हणटा जर तर तुवें दुस्मानाचे जैत वरी जायी पयिल्लें त्या दुस्मानाच्या कोट्या भितर असल्या बळवंत मनशा तुवें कितें घाली जायी? पयिल्लें बांदून घाली जायी. आनी त्याच रितीन आमी देंवसरा सैतानाक आमी बांदून घाली जायी. देखून मोगाचें एक घडी भर आमी दोळे जांपया, दोनी हात आमचे वयर करया, आमची सगळी कूड देवाक खाल जाता म्हणून मोगाचें आमी थीर फात येवया. म्हज्या कुडीच्या सगळ्या विश्वांनी देवाक महिमा जायची. म्हज्या कुडीच्या खंयच्याच विश्वांनी अविधेय जावं नजो. म्हज्या कुडीच्या विश्वांनी म्हजी परवणगी नासतना खंयच्याच वायटाक हात घालूं नजो. ह्या वायट वायटाक बली जावं नजो. वायटाचे बंदडेकाल येवं नजो. बगार हांवें देंवसाराक बांदीची. देंवसाराक हांवें संपूर्ण तरान देसवाड करीची. देंवसाराचे कोटेंस हांवें कस लावन घालीची. देखून आमी म्हणया सर्गींच्या बापा, सर्गींच्या बापा, सर्गींच्या बापा, हांव तुजें बाळ जावन आसा. हांव तुजें बाळ जावन तुज्या सुरपाय आसो, तुज्या सुरपाय, तुज्या सारख्या आसो, तुज्या सारख्या आसो, तुज्या जिवाचो श्वास, तुज्या जिवाचो श्वास म्हजे भितर आसा, म्हज्या भितर पवित्र आत्म्यान, पवित्र आत्म्यान तुवें म्हाका अभिषेक केलाय. तुवें म्हाका अभिषेक केलाय. जेजूच्या अमोलीक रक्तान, जेजूच्या अमोलीक रक्तान तुवें म्हाका सोडयलाय. तुवें म्हाका सोडयलाय. जेजूच्या कुर्सान, जेजूच्या कुर्सान म्हजी पातकां बक्षिलाय. म्हजी पातकां बक्षिलाय. सासणाच्या जिविताचो, सासणाच्या जिवित हांव वारेसदार जावन आसा. हांव वारेसदार सासणाच्या सासनाक, सासणाच्या सासनाक आंजा बडव्यां सवे, आंजा बडव्यां सवे सांता भक्तां सवे, सांता भक्तां सवे हांव तुजी महिमा गायतलो. हांव तुजी महिमा गायतलो. अब्बा बापा, अब्बा बापा तुवें दिल्ल्या पदवेन, तुवें दिल्ल्या पदवेन, तुवें दिल्ल्या सक्तेन, तुवें दिल्ल्या सक्तेन हांव देंवसाराचेर जैत व्हरता. हांव देंवसाराचेर हांव सैतानाक पाडाव करता. हांव जैतना पाडाव करता. ताका बांदून घालता, ताका बांदून घालता. ताका म्हजे जिवितांतल्यान पयस दवडयता. ताका म्हज्या जिवितांतल्यान पयस दवडयता. अर्गान तुका बापा, अर्गान तुका बापा, होगळाप तुका जेसू, होगळाप तुका जेसू. जय जय तुका पवित्र आत्म्या. जय जय तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गान तुका, होगळाप तुका, जय जय तुका, स्तुती तुका, आराधना तुका, पदवी तुका, महिमा तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. स्पोराक स्तुती करा, ताच्या नावा गीतां गाया. सर्वे स्पोराचे नाव सदीव
दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया हरिये घड़िये तू आमकां दिता दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया हरिये घड़िये तू आमकां दिता दैवीक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैवीक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरान दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या सप्तान दैवीक स्पर्श आसा आमच्या मग्न्यान दैवीक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैवीक स्पर्श तूं ये धनिया नव्या जीवान तूं आमकां भरता दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया